मिसाची सुरवात एक गीत घेऊया. 827 पेज 14. 827 पेज 14. Rashtranu pormesmorashi studi Kushalkain korat, kushalkain korat Sogitumi borsanu devak shabaski diya Shabaski devak diya Amsotane mokyelo Dogot poro doglo Pormes porace utor Soda kalkirul pace Sogitumi rashtranu pormes porace studi Kushalkain korat, kushalkain korat Sogitumi borsanu devak shabaski diya Shabaski devak diya सगळ्यांक तुमकां देव बरोच दिवं. तुका बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नाफी आमेन. आमच्या सगळ्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आख्खी पवित्र सभा आयच्या दिसाक विश्व दोन प्रांत परगोटणेचो दीस समोर उमता आनी ह्या समयार आमी हो विशय विचून काडला. देवाचें तें देवाक दियात. हो विशय आयच्या शुभ वर्तमानांतली एक वळ. मनशांचो ओरूम आनी शेवट जावन आसा देव. मनीस देवा कडसून येता आनी देवा सोरशीं परतता, पूण आपल्या जिविताचीं कांय वर्सां ह्या संवसारांत तो जियेता. हें संवसारी जिवीत जियेतना मनीस एके वाटेन आपल्या उदारपसणा खातीर वावुरता जाल्यार दुसरे वाटेन देवाचे येवजणेन आनी उतरा प्रमाणें जियोंक वावुरता. ह्यो दोनूय जिविताच्यो बाजू एक सारकेपण फुडें व्हरप कांय पावटी अवघड जाता. ह्याच खातीर संवसारी जिवीत जियेतना लेगीत देवाचेर पातयेवन जियोवपाची गरज. अशें करून सैमीक जिवितांत सैंबावर्तें जिवीत रीग घेता आनी सैमीक जिवितांत सैंबावर्त्या पांवड्यार उबारता. तर देवाचें तें देवाक दिवंक आमी आमचें सैमीक आनी सैंबावर्तें जिवीत दैवीक करूंक देवाचो आदार ह्या मिसा समोरूंतल्यान आमकां मागुया. पळय भावानो, देवान आमकां रुचल्यांत ह्या संवसारांत आनी आमच्या पवित्र दिसांतान आमकां मिसांव दिल्ले आसात. हे मिसांव म्हटल्यार जावन आसा आयज जेन्ना आमी दोन परगटणार ओ मिसांवचो आयतार म्हूण पाळटा. जशें शिसांनी वेता थंय जेजूची बरी खबर परगटली. आमी जेजूचे गोवाय म्हणटच वेता थंय आमी क्रिस्ती मनीस कशी जो आमच्या उतरांतल्यान आमच्या वागणुकांतल्यान आमी परगटूंक आनी आमचें काळीज जेजू सारकें सांग आयज मागता. आनी खेरीतपणी आयज आमी दुनिया देवाक दिनवासुया. सगळे आमच्या भाव भयणां पासत सगळीं आमची भाव भयणां देवान घडयेक तांकां भलायकी दिल्या, थोड्यांक भलायकी दिवंक ना. आजून पासून ही कोवीड-19 आसा आनी ही पिडा जायती आमची भाव भयणां सुचता. जेजूच्या अमूल्य रक्तान सगळ्यांक बरी करूंक आनी नितळ करूंक ह्या मिसा भेटेन बापाचो आदार आमी मागुया. खरीतपणी आयच्या दिनवासणीचे मिसांत आमी मागता पयले सुवातेर निशा आनी स्टेफन डिमेलो हांगचे भलायके पासत दुनिया देवान तांकां देणी फावसांक आनी कुडी आत्म्याची भलायकी दी म्हूण मागुया. आनी तेच परी आयज आमचो भुरगो ऑल्टो बॉय आपलो वाडदीस मनयता जवन दा सिल्वा.
ह्याय आमच्या भुरग्याक दोनूय देवान राखूंक आनी जेजोबाची सानवान पिरायेन तो वाडोवंक आमी सभेटेन बापाचो आदार आमी मागुया. हे पवित्र तीन फावती परिवांट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबडीनो म्हजो गुन्हे हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदरपणान सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो प्रारत, ओ म्हजो प्रारत, ओ म्हजो उड प्रारत. ह्या बसत भाग्य सुवार सगळ्या देवतांनी भोगता आनी तुमकां बाबडीनो मुचे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां बगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. सोमया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमया काकूत कर. मोहिमा देवाक स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सर पदवेदार देवा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिवासता. तुझ्या तुरपासत आमी तुका वखणटा. सोमया जेजू क्रिस्ता बापाच्या आयकल्यास सुता. सोमया देवा देवाची शेळये तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उद्यार बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थया मोहिमो देवा सर पदवेदार बापा सदांच तुजी भक्ती करूं आनी खऱ्या मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां फाव कर. आमच्या सोमया तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या पवित्रत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सिरुसा मुखार राष्ट्रांक दोमावंक आनी राजाचे पोट्टे सोडून उडोवंक, ताचे मुखार दाराचीं कोवडां उगडूंक आनी अशे दारवंटे दांपोवन उरोना जावंक, जाचो हात ताणें गोठ दवरला त्या सिरुसाक आपणे मागलोल्याक सर्वेस्पोर अशें सांगता. म्हज्या सेवका जाकोबा खातीर, म्हज्या विचून काडलोल्या इस्रायला खातीर हांवें तुज्या नांवान तुका उलो मारला. तूं म्हाका वळखोनाय, तरी हांवें तुका एक मानाचें नांव दिलें. हांव सर्वेस्पोर एकलोच एकलो, म्हजे भायर आनीक देव ना. म्हजे भायर कोणूच ना म्हूण उदेंती तावन ओस्तोमते पर्यान सगळीं मनशां जाणव जावचे खातीर, जोरी तूं म्हाका वळखोनाय तरी हांव तुका झुजां हातयारां दिवन आयतो कोत्ता. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब सर्वेस्पराची मोहिमा आनी बळ ओळखून घेयात. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पराची मोहिमा आनी बळ ओळखून घेयात. नवें गीत रचून गायात, परमेश्वराक वाखाणात. शेकान शेक प्रितुमे वयर देवाक सोरगितां गायात. ताचे मोहिमेची खबर राष्ट्रा मोदें गाजुयात. सगळ्या पोरसांक कळोयात ताची कौतीक विस्मिता. जबाब सर्वेस्पराची मोहिमा आनी बळ ओळखून घेयात. परमेश्वर कितलो व्हडतो, मान भोवमान ताका फावो. आनी खंयच्या देवाचें ताचे इतलें बें दवरचें. राष्ट्रांचे देव कोण जाणय, कोण्यांतल्यो फकत बावल्यो, पूण आमच्या परमेश्वरान स्वर्ग आनी संवसार रचल्यात. जबाब सर्वेस्पराची मोहिमा आनी बळ ओळखून घेयात. पोरसां पोरसांनो आयकात, देवाक नमस्कार करात.
परमेश्वराची महिमा आनी बळ ओळखून घेयात. ताच्या नांवाक फावो तो मान दियात परमेश्वराक. बेठोन्यो वरदानां घेवन मंदिरांत भितर सरात. सभाव सर्वेस्वराची महिमा आनी बळ ओळखून घेयात. पवित्र ताचे मंदिर सोम्याक तुय नोमान करात. प्रितुमेच्या देसानो ताचे मुखार कडकडात. परमेश्वर एकलोच राजा. राष्ट्रानो गाजोवन सांगात. ताणें तीर केला संवसार. नितीची ताची राजवट. जबाब सर्वेस्वराची महिमा आनी बळ ओळखून घेयात. बागेवन पावलून तेसलोनिकारांक बरयलेली पयले चिटीवेलें वाचप. भावा भयणीनो, देवा बापान आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलोले तेसलोनिकाराचे पवित्र सोबेक पावलून, सिल्वान आनी तिमोथ ही चीट बरयतात. कृपा आनी शांती तुमकां. तांबो नासतना आमच्या मागण्यांनी तुमचो उगडास करून तुम्हा सोमेस्तां पासत आमी सदांकाल देवाक आर्गां दिताव. तुमचो बावार्थ कोन्यांनी तुमी दाखयलो. कोश्ट घेवन मोगान तुमी वावुरल्यात आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताचेर बोरवासो दवरून तुमी थीर रावल्यात. हें आमच्या देवा बापा मुखार आमच्या मनांत गोट आसा. देवाच्या अपुरबायेच्या भावा भयणीनो, ताणें तुमकां विचून काडल्यात म्हूण आमी जाणाव. कित्याक आमचें शिवर्तमान फकत उतरांनी न्हय, बोगोर, बोळान, पवित्र आत्म्याचे शक्तीन आनी एकदम गोट निर्धारान तुमकां पावलें. आनी तुमकां देख दिवंक तुमचे मोदें आमी कशें चल्ल्याव तें तुमी बरें जाणात. देवाचें उतर हें. देवाचे बरोबकार. सगळीं उबी रावया. Sorbesporak, soy, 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 soy. Sorbesporak, soy, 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 soy. Sorbesporak, soy, soy. Soy, soy, sorbesporak, soy, soy. जिगजिगतल्या तारां पोरी पृथ्वे तुमी परसोडतल्यात. जिविताचें उतर मनशांक तुमचे जिणेन दाखयतल्यात. Sorbesporak, soy, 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 soy. Sorbesporak, soy, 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 soy. Sorbesporak, soy, soy. Soy, soy, sorbesporak, soy, soy. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. माथिवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शिवर्तमान. महिमा तुका सोम्या. फारिसेव गेले आनी जेजू कसो उतराक धोचो ते विशीं ताणीन एकठांय जावन थाराव घेतलो आनी हेरोदेच्या पक्षवाद्या बरोबर आपल्या शिसांक अशें म्हणूंक ताचेशी धाडले. गुरुजी, तूं सात्वीक आनी देवाची वाट खरेपणी शिकयताय आनी मनशाचें तोंड पळोवन उलयनाय. देखून तुका कोणाची भिडा ना म्हूण आमी जाणाव. तो तुका कितें दिसता? शेजाराक दोन फारीक करूं येता की ना? पूण जेजून तांचें कुसळेपण ओळखून पळतीपाड केलो. आरे दोंग्यानो, तुमी कित्याक म्हूण फास मारूंक सोदतात? म्हाका एक धोण्याचो नाणो दाखयात, पळोवया. ताणें ताका एक दिनार दाखयलो. जेजून तांकां विचारलें, हें रुपणें कोणाचें? हें नांव कोणाचें? ताणीं जबाब दिलो, शेजाराचें. तेन्ना जेजून तांकां सांगलें, तशें तर
सेजाराचे ते सेजाऱ्याक पोतून दियात रे आनी देवाचे ते देवाक दियात. जेजू क्रिस्ताचे शिवर्तमानी. वखणी तुका क्रिस्त. पळी भावनो, सुसेवास बेनावली आपल्या आवयच्या घरान सलमलो आनी बापूय अशें म्हणटालो एक दीस तो व्हड जातलो. कित्याक लागून म्हणटालो, जेन्ना तो जल्मलो तेन्ना दनपारच्या वेळार मोडपाचेर नोकेत्र उदयलें आनी ह्या पासत म्हाका बाबडे न्हू कितेंय तरी देवाची येवजण आसा देखून हे बापूय म्हणटालो. आनी खरें म्हटल्यार जेन्ना तो ल्हानूच आसतना गुप्ती मागणें कोत्तालो आनी देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगान भरलेलो. जेन्ना तो याज्ञीक जाता आनी ताचो एक आवेस आसलो की हांव मिशनार जातलो, मिसांवच्या गांवांनी वेतलो आनी हे तरेन हांव भाव भयणांक जावं कसलीय जावं ती खंयच्याय धर्माची भाव भयणां जावंक तांकां हांव भेगयतलो. जावं श्रीलंकान तो वेता, मंगलोराक तो वेता, पूण मोगाचे बावडे न्हू जायते कोस त्रास ताका मेवता, ताका मारूंक पासून सोदता पूण तो भियेना. कित्याक देवाचें आसलें ताजें सवें आसलें. आनी ह्या पासत श्रीलंकेन तो वेता, धर्मा मदें सगल्यांक एक सारकें तो मानान घेता. घडयेक सरकाराची घडयेक आडकोडी आसली ती पासून पयस जाता आनी जावं एक भिकारी कसो, जावं एक कुली कसो, एक पोदेर कसो, म्हाका बावडे न्हू हे संस्कार धर्मीक वाटेन तो वांडटा, लोकांच्या घरान मिस कोत्ता आनी हे तरेन जेजूची तत्वां तो शिपडायता, परगडटा, घडयेक पिडापीड मेवता, पूण काळजीदार जो जाता पवित्र आत्म्याचे प्रेरणेन तो वावर कोत्ता. आनी हेका लागून ताका म्हणूं येता आमच्यान एक मिसांव तो येता आनी मिसांव ओ मिशनरी ओ वावर तो कोत्ता आडकोडी मदें. आयज आमी कित्याक लागून म्हणटा, कित्याक आयज जावन आसा मिसांवचो आयतार ओ धर्म परगटण्याचो आयतार. आनी मिसांव म्हळ्यार कितें म्हाका बाबडे न्हू, वर्साच्या वर्सा आमी कोत्ता, पूण ह्या वर्सा आमी जाणाव हें कोवीड-19 लागलेलें आसा आनी ह्या पासत हो मिसांव आयतार घडयेक आमी आमच्या घरा लागीं रावन घडयेक आमी टीव्हीचेर मिसांव पळयतले, घडयेक आमच्यान इगोर्जेलां येवंक जायना. आमच्या पवित्राना वरवीं हें मिसांव आमकां मेवलां आनी घडयेक अशें तरेन म्हटलें, जेन्ना आमच्या पवित्राना वरवीं आमकां मिसांव मेवलां जाल्यार आमी देवाशी स्वर्गीच्या राज्यान कित्याक वचना, कित्याक आमी वचना, कित्याक आमी जावन आसा मिसांव आनी देवान आमकां आमच्या हातान मिसांव घातलेले आसात. आनी कसलें जायत तें जेजून केलां तेंच आमी करूंक उतरांनी आनी आमच्या वागणुकांतल्यान आमी बरें समाधान करूंक. कसलोय धर्म तो जावं, पूण सगळ्या धर्मा मदें एकूच देव, एकूच इस्रायलचो देव आनी देव ना अशें आमच्या आयच्या सेवाधर्मीक वाचपांतल्यान आयकता. देखून आमी मोगाचे बाबडे न्हू सगळीं आमी मिशनार आमच्या पवित्रां वरवीं देवान आमकां मागले आनी आमकां धाडल्यात, शिसांक धाडल्यात ते भाशेन आमी वचून सगळे कडेन देवाची बरी खबर परगटूंक. आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां, सायरस राजाक देवान विचललो आनी ताका बोलिश्ट केलो म्हूण इसेस प्रवादी कोडीत कोत्ता. इस्रायलचो देव बगर आनीक देव ना. देव आमचो रचणार सगळ्या धर्माचो परमेश्वर आमी म्हणटा, देव म्हणटा, तर आमी मोगाचे पाळून एकाच देवाची आमी पुजा करूंक दुसरो देव ना. म्हणटूच ह्या देवाक आमी सदांच ताचे वांगडी कशें आमी ताची भुरगीं कशीं आमी जियोंक खिरीतपणी आमकां आयच्या पयल्या वाचपान उलो मागता. दुसऱ्या वाचपान पावलो आनी सिलासान थेसलोनिका शारान जेजूची बरी खबर परगटली. बरी खबर परगट्टा तेन्ना म्हज्या बाबड्यान निड्डुकाय येता, तशेंच जिदेव निड्डुकाय तांकां येता आनी जेजूक ते काबार करूंक सोदता. आनी हे दोग आमी म्हटलां पळय ते पावलो आनी सिलासान जेन्ना ते परगट्टाले
तेन्ना तांकां निर्दुकायेन जिजो लोक तांकां भायर घालूंक सोदता पूण ते भियेना. पूण कांय तरणाट्याक जेन्ना ताणें तांकां बिराड दिल्लें आपल्या घरान ताका जायतेच ते सोतायता. पूण उपरांत कांय भावार्थी रातच्या वेळार ताका पडून वचपाक तांकां आदार दिता आनी तांकां दुसऱ्या गांवांत पाठयता. आयच्या शिवार्थान पळयलां कशे भाशेन जेजूक फासाक लावंक सोदता आनी जेजू खरें म्हणल्यार तांचें कुसळेपण पडयता आनी जेजू उतरां म्हणटा की शेजाराचें शेजाराक दियात आनी देवाचें ते देवाक दिवया. आमी दुडवाची वो गिरेस्तकायेची आनी देवाची बरोबर पुजा करूंक जायना. देखून आमी मागचे पडले न्हू देव आमचो रोसला ताणें आमकां रोसला जाल्यार आमकां मिसांव दिल्लें आसा. आनी घडयेक आमी सर्गीच्या राज्यान वेतल्या जाल्यार पयले सुवातेर हें मिसांव शिसा भाशेन आमी परगटूंक जाय. आनी म्हजो पाटलाव कर म्हणटा जेजू आमकां म्हत्वाच्या चवथ्या अवसरान. तर आमी जेजूचे पाटलादार जावंक आनी तातूंय बरी खबर परगटूंक आमकां धाडटा ती आमी करूंक. म्हणटच मोगाचे बाबडे न्हू मिसांवचो आयतार आमकां दिल्लो आसा तो आमी नुयस दुडवांनी आदार करूंक जाता. पूण आमच्या मागण्यांतल्यान आमी जेजूचे खरें शीस जावंक जाता. सगलो धर्म एकचार जिवन आमचे मतें भावपण हाडूंक आनी हे तरेन आमी जेजूची बरी खबर ताच्या जिवंतपणाची जेजू तर जिवन जाला जाल्यार तो आमचे मदें आसा. आतां थोड्याच वेळान ह्या आल्ताराचेर येतलो आमचो भावाट आनी विस्वास त्या जेजूचे धरून ह्या मिसा भेटेन बापाचो आदार आमी मागुया. आमचो बाबाळ जिवो करुया. सतमानता देवा सोर पदवीदार बापा आणि जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं सांभाळलो आंगार मारितान सोडलो पोंच पिलाताका ताणें कोस सोंसले ताका कुसार सोडलो तो मेलो आनी ताका निखी दिलो तो मेल्ल्या देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुवें तांच्या वेळार मेल्ल्यांची जिवंत करून घेतलो सतमानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचे भोगसणे कुडीचें जिवनपण सदांचें जिवीत आमेन. देवाचें ते देवाक दियात. अभिशय काळ समोनान बालगून ह्या वेळार कांय आमची मागणी देवा मुखार धरुया. आमच्या पाप साहेबान बिस्मांनी पाद्रींनी आनी हेर धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूचे मिसांव फुडें व्हरतना आनी आपल्याक दिल्लें मुणयारी कार्या पाळटना आपल्या जिवितांत देवाक पयलो वयलो जागो दिवंक आनी आपल्या मुणयारपणाचो येस आपली न्हय पूण देवाची शक्ती म्हूण मानून घेवंक देवा लागीं मागुया. आमच्या भारताच्या सरकारी आनी राजनितीक फुडाऱ्यांनी देवाक आपल्या वावरांत जागो दिवंक आनी भ्रश्टाचार आनी फोटिंगपण पयसावन देशाच्या बरेपणाचे सेवक ती जावंक देवाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. दर एक क्रिस्ती भावार्थी जावन आसा जेजूचो मिशनार. तर सगल्या वेळार आनी सगले सुवातेर आमी जेजूचे जिवे आनी काळजीदार गोवाय जावंक आनी देवाक आमच्या जिवितांत घोराब्यांत आनी समुदायींत फावो तो जागो दिवंक बापाचो आदार आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जायते पाद्री माद्री आनी लौकीक भावा भयणां जेजूक परगटूंक मिशनार कशीं वावुरतात. तर कोश्टी आनी अवघड परिस्थितींत लेगीत जेजूक सदांच ती विस्वाशी रावंक आनी आपणाक फावो जालोल्या भावार्थाच्या देण्याक
नीज गोवायकी दिवंक देवा लागीं मागुया. जेसूच्या नांवान धांवपा हे मागणे करता तुका. स्वर्गीचे बापा, तूंच आमचो रचणार आनी सांबाळणार. ह्या संवसारान आमचे जिवीत जियेतना तुजें आसणें आमचे सवें आसूंक आनी आमचे सरभोंवतणी आमी अनुभवूंक आनी ह्या वरवीं तुका मान आनी वैभव दिवंक जेजूचे गोंय आमी सांगू त्याच क्रिस्ता आमच्या समें वरवीं. आमेन. दाना भेटोवने वेळार गीत घेवया. C38 पेज 44. C38 पेज 44. Tuka's papa, sur moce, dita tuka yekanie. Tuka's pompa, sur moce, tuce se korkashele. Moce hatge, moce pańgie, zvikar korauta kosze. Tu somojbo, korkoru, szukobor, sobiangiru. Tuka's papa, sor moce, dita tuka yekanie. Tuka's pomka, sor moce, tuce se korkashele. मोच्या बाबडेनो मोच्या आनी तुमचें बलिदान सर पदभेदा देवपाक मानता असलें जाण म्हाकात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या न्यायके पवित्र शुभेच्छा देवाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. देवा आमच्या मोगाल बापा, तुवें आमच्या हातांनी घालाय त्या धेण्या वरवीं तुजी कृपा आनी तोडकाय आमकां दी. तुजे सेवेक भेटलेल्या ह्या पवित्र गुटा वरवीं आमचें मन पातकांतलें मेकळें कर आनी अशें आमचें जीव शुद्ध निर्मळ जावं दी. त्याच क्रिस्ता आमच्या समें वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारताव. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी शासनाचे देवा सर कालीन सरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो कायदो दिसो आनी आमच्या फायदोचो. तुज्या मोगाच्या पुतावरे मनशाकूड तुवें रोसलें थंयसर नव्यान आमकां तुजे सारकेची केली. हे खातीर सगळीं रोसना अनुदान कोत्तात सेवा प्रितुमेर तुका वाकणटा तारण मेळ्ळेचे परसाल तिकून देवता आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरल्यात तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सय सय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सय. उत्सर्गी तुका सय सय. बापा क्रस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही तेणी पवित्र करून मागता. हांव साव ती आमकां आमच्या समयाव जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस्ट मरोंक सुसुंगेच्या आदी ताणें उणो घेतलो. तुका दिनवासून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परे जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नफेन दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात नातलें पियात. ही मोच्या रोगताची काल्स नोफे आनी सासणी कोराचें रगत पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें बारावतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
बापाडताचो गोड परगोटुया जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्त प्रेम आस कोत्ता आनी वो जिविताचो उंडो सुडवणची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक सेवा करूंक आमकां फाव केली देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगोस येवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यार बरी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सेवेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरे आमच्या गवळे बापाक आनी सगळे याज्ञिकी बरगराबर ते एका प्रिते मोगान फळे. पुनरुज्जीवनपणाचो परवासूर मेल्यात ते आमच्या बाबणीची काकूत कर. तांकां निश्तागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसडीत मुखामावड पुढे फाव कर. आमा समेस्ताची दया कर. म्हाका कुवार मारी देवाची माई सांगात तेचो पोती बागिसे भाग्यवंत दोमदूतान सरकाली तुका मानवल्यात ते सगळ्या भक्तां सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. थंय सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुतार बी. त्या जेजूर भी त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोत बेदार बापा सर्वंदोर आनी वैभव तुका सासनाचे सासनांक आमेन. आमच्या सोडवंडराच्या आदल्या मनान धरून जेजून शिकवल्या मागणे म्हणूया. आमच्या बापा आमचे बाबा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य येवं, तुझी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणें पडोवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुडवंडारा जेजू कृष्ण परमेश्वरान त्रेकता तर आमकां तुज्या उदार कोतीन सर पातकांनी सुटोय आनी सर आकांतांतली भाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोमदूतांक म्हळें तुमकां शांत दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सुवेच्या भावार्थ दीस घालून खुशी प्रमाणे तिका शांती दी. आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयता सासना सासनांक. आमेन. सोमयाची शांती नकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जी शांती एकामेकाक दिवया. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. सोमया जेजू क्रिस्ताक चुकडो रावता सिंहांत सोडटे आनी कासाडीन सांग पूण तुजे काकुतीन म्हज्या आत्म्यांक ते सगळी भलायकी करती. जेजू व्हडलो मिशनार. बापाची खबर तामनासतना ताणें परगटली उतरांतल्यान आनी आपल्या वागणुकांतल्यान. अशें आमी तर जेजूची पाटलावदारां जाल्यार आमी जेजूचे घोवाय कशें जावन वेता थंय बरी खबर परगटूंक वचतो. जेजू ह्या उंड्याच्या रुपान आसा तर जेवणा पयल्यान ती सगळी सुभागी. सोमया तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. ओतमी कुमन्याचे मागणे. मोज्या जेजू बो पवित्र संस्कारान तूं सोदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस
तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत यो म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोशिलो कोडसुरू केदीच म्हाका निर्मिनाका. आमेन. प्रार्थया. सर्वेस्परा आमचे बापा, ह्या सर्गीच्या जेवणान पोतून पोतून वांटो घेवन तुज्या जिवान आनी मोगान आमी वाडशी कर. ताचे वरवीं संवसारीक जिविताक गरजेचो सगळो आदार आनी सर्गीच्या गुटाची अदीक अदीक सपून सजमळी आमकां मेळूशी कर. त्याच क्रिस्ता आमच्या समे वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूंक. आमेन. वचून याद जेजू क्रिस्त शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडकार. मिसाच्या शेवटाक गीत घेवया. F21 पेज 95. F21 पेज 95. Utracia uzwala, संसारात मी वचूंक जाय. जिविताच्या उगड्या पोसना संसारात मी वचूंक जाय. एका मोगान आनी बाबता सदांच कोरी क्रिस्तांव जावच्या. सासणाच्या जिविता